दर आज अशेंच मीस जाल्या उपरांत आयज एश वेनसडे आमी लँड सिजनान भितर सरता आसतना हांव बाजारांत गेल्या नंतर एक मनीस आनी RTI मागली जावं म्हाका खबर ना खंयच्यानी कॉपी तांकां मेळिल्ली आहा. एक सांगे म्युनिसिपालिटीक एंट्री नंबर 279/1 अशें डेटेड 14/1/2025 इनवॉर्ड केल्लें बील हें आमकां त्या टायमार मेळ्ळें. आनी हें बील दाखोवन तो मनीस म्हाका म्हणूंक लागलो मेशू तुमी म्युनिसिपालिटीच्या पुस्तार मट्टन खाला काय म्हणून. सो आय वॉज शॉक टू हियर की बाबा म्युनिसिपालिटीच्या पुस्तार आनी मट्टन बिट्टन कोण खाला काय म्हणून. आनी ताजेर हांवें म्हणलें तें म्हाका दाखय कारण हो मनीस असोच सांगता अशें म्हाका दिसलें. ताणें स्टेशनरी शॉपार वचून हाजो प्रिंट काडून एक म्हाका दिलो ताजे मोबायलार आशिल्लें तें आनी ताजेर एक बील आहा आनी बील श्री सदा बार एंड रेस्टॉरंट सांगे गोवा ह्या रेस्टॉरंटाचें बील आहा आनी 3,550 रुपया बील आनी तातूंत 10 मट्टन रायस प्लेट खाल्या, 5+2 7 एक्स्ट्रा रायस घेतल्या, 5 उदकाच्यो बॉटल घेतल्या आनी 8 सॉफ्ट ड्रिंक घेतला. आनी हें केन्ना खालां हें 12 तारखेर नोव्हेंबराच्या 12 नोव्हेंबर 2024 ह्या दिसाक हांव कित्याक सांगता मिडियाक तुमकां कारण ह्या दिसाक हांव तरी मट्टन खावपाक नाशिल्लो कारण 12 तारखेर नोव्हेंबराच्या 2024 म्हज्या मामीचो बर्थडे. सो आय वॉज नॉट डेर इन सांगे तेच हांव सांग्यान नाशिल्लो आनी मट्टन खावपाक तरी हांव ना. हें सांगेकारांक कित्याक सांगता कारण ही सांगेची जी म्युनिसिपालिटी आहा ही 12 तारखेर 2024 आनी ताणें तातूंत बरयलां की कावन्सिलर्स, चीफ ऑफिसर, इंजिनियर आनी लिगल एडवायजर म्हणून. कोण लिगल एडवायजर इंजिनियराक हांवें विचारलें, इंजिनियर म्हणटा आपूण गेलो ना. चीफ ऑफिसर म्हणटा आपणें खालें ना मट्टन. हें मट्टन कोणें खालां, ह्या मट्टनाचें बील कोणें केलां जावं हें बील कोणें इनवॉर्ड केल्लें आहा हें सांगेच्या नगरपालिकेन इनवॉर्ड केल्लें बील. आनी हांवें अशेंच गुगलाचेर सोदून काडलें आनी विचारलें 12 तारखेर 2024 अशें समजता तातूंत एकादशी आशिल्ली आनी एकादशी म्हटली जाल्यार आमचे हिंदू भावांचो पवित्र म्हयनो आनी ह्या पवित्र म्हयन्याक म्हाका दिसता आमी सादें पियाव सुद्दां खायना इतलें शुद्ध आसता. म्हळ्यार ह्या पवित्र दिसाक कोणें मट्टन खाल्लें ना आनी मट्टन खावन कापस्तादीन हें बील हाडून सांगेच्या म्युनिसिपालिटीन लायलां. आतां तें आजून पास जालें ना कारण कोणें तरी RTI मागीर तें उरलां. पूण हें बील आयज सांगेच्या लोकांक कित्याक सांगपाक पडटा. हांवें ताजे उपरांत रुमाल्डाक फोन विचारलें, रुमाल्ड म्हणल्यार तुवें खालां रे मट्टन. रुमाल्ड म्हणटा आपणें खालें ना कशें पण खंयचें मट्टन काय म्हणटा. ताजे उपरांत फौजियाक विचारलें तुवें मट्टन खालां काय म्हणलें तें म्हणटा आपणें खालें ना. प्रितीक विचारलें, प्रिती म्हणटा आपणें खालें ना. आतां आमी 4 कावन्सिलर जाले, हांव जालो, रुमाल्ड जालो, फौजिया जालो, प्रिती जाले. आतां उरल्या 6. ह्या 6 जर कोणें कितकें खालां म्हाका खबर ना कित्याक हें बील कोणें लायलां, कित्याक लायलां. एकादशी दिसाक कोण मनीस मट्टन खाता कारण 6 जे उरल्यात ते 6 भितरले 2 जाण एक मुस्लीम आनी कॅथलीक. तांकां म्हाका खबर ना, म्हाका विचारपाक जाय इकबाल आनी कॅरोजीक विचारपाक जाय. उरल्या ते 4 जाण आमचे हिंदू भाव भयण ते एकादशी दिसा खावपाक शकना मट्टन. हें मट्टनाचें बील एकादशी दिसाक कोणें लायलां आनी सांगे नगरपालिके भितर मट्टन खावून प्रायवेट तुज्यान बील अशें लावपाक जाता. म्हाका आयज सुद्दां याद ना की आमी म्युनिसिपालिटी बाराबर कावन्सिलर चाव केल्लें सुद्दां बील आमी केन्ना लायलां म्हणून. रुमाल्ड जावं कॅरोज जावं कितकेच पडी गाडी घेवन आमकां पणजे व्हरता केन्ना तांणी पेट्रोलाचें बील लायलें हांवें पळयलें ना की आपल्याक पेट्रोल. हें मट्टन कोणें खालां कारण हें मट्टन आमी ना तांणी कावन्सिलर्स म्हणना. हांव कावन्सिलर जालो, फौजिया कावन्सिलर जाले, रुमाल्ड जालो, प्रिती जाले. सी जेन्ना आमी हातूंत ना तेन्ना आमचें नांव गाणोवपाक जायना की आमी लायफान केन्ना बील लायलें ना अशें मट्टन खावन. आनी तुमी आतां 3-3, 3.5 हजाराचीं मट्टनां खाता एकादशी दिसाक आनी बिलां हाडटा म्युनिसिपालिटी लायता. म्युनिसिपालिटीक सादो पागार घालपाक पयशे ना. म्युनिसिपालिटी लागीं वयर जे हॉल आहा आमचे लोक गाळ्यो मारपाक सुद्दां फोन करून पळय म्हाजें फंक्शन जालें AC चलना
AC घालपाक तांचे पयशे ना, ही लोकां लागीं भीक मागपाक भोंवता आनी 3,500 रुपयाचे मट्टनां खाता. पूण हें अशें दिसता की सांगेची म्युनिसिपॅलिटी ही सामकी टणटण मारी करून चलता. ही कोण चलयता म्हाका खबर ना. हांव कोणाक ब्लेमूय करना, कारण आमचे थोडेशे दीस उरल्या. पूण हे थोड्याशे दिसां भितर वयता आमी इलेक्शनाक वयतले. फाल्यां कोणूय ऑपोजिशन आयलो आनी ताणें RTI मागणी काडली आनी म्हणलें तुमकां सांगपाक लोकांक सांगपाक लागलो मॅशूल मट्टन खाला, रुमाल्डान खाला, सगळ्यांनी खाला म्हणून. तुमी म्हणटले मॅशू ओगी आशिल्लो देखून मॅशूल बी खाला आसतलें म्हणून. हांव हें मट्टन खावपाच्या भानगडेन ना. हांव खंयच्याय देवाक दिवून सांगता की बाबा हें मट्टन म्हणटलें भानगडी हांव ना. आनी हांवें लायफान कावन्सिलरा बरोबर बसून मट्टन केन्नाच खालें ना. अशें सदां तारीचें मट्टन बरें आसा, पूण तें मट्टन हांवें म्युनिसिपालिटीच्या कुस्तार केन्नाच खालें ना. हें म्हाका आयज सुद्दां याद ना. आनी दुसरे सुवातेर आज हे जे लोक काल हांवें बायट पळयली, तातूंत हो सांग्यावेलो जो रिंग मास्टर आहा तो व्हडली व्हडली बातां सांगता. ताजी नगरपालिका आपली म्युनिसिपालिटी हड्डे धाडयता. तुजी म्युनिसिपालिटी एकादशी दिसा मट्टन खावपाक भोंवता म्युनिसिपालिटीच्या कुस्तार. ही कोणें खाला पळय ती इन्क्वायरी पयली कर. आनी तुमी जी काल जी प्रेस कॉन्फरन्स घेता आसतना तुज्या प्रोग्रामाची तूं प्रेस कॉन्फरन्स घेतालो आनी ते भायजाणा भशेन तुका हांसपाचें जाल्यार सोय. म्हाकाय उलोवपाक नाका आशिल्लें, पूण कांय लोक हांगा म्हणटा तुका तुजेर कितें उलयता म्हणून लागलो की तुवें कोणाक मारला पूण सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या एज्युटेशनाक भितर. हांव सुभाष फळदेसायक चॅलेंज करता. हांवें एज्युटेशना भितर जे सांत फ्रांसीस शायराचें मडगांव व्हडलें बंद जाल्लें ताका कोणें कितें म्हटलां म्हणून सुभाष वेलिंगरान, हांव ह्या सुभाष फळदेसायक चॅलेंज करता. एक सादें 1-2 सेकंडाचें क्लीप वायरल कर. हांवें कोणाचेर हात घातला तो मारला सोडून दी अशें गोमट्याक सुद्दां केलो तो एक व्हिडियो वायरल कर. हांव फाल्यां तें इलेक्शन सोडटा मरे. आनी कितें तोंडाक येता कितें उलयता. फ्रस्ट्रेशन तुमी डेस्परेट जाल्ले आहात आनी त्या फ्रस्ट्रेशनान तूं उलयता आनी त्या मिडियाचेर उलयता आनी आपुणूय उलयता आनी आपुणूय हांसता. आनी एक सगळी भायजण जी आसता पळय ती पूण बरी आसता. ह्या भायजणा परिस्थिती आजी बिकट जाल्ल्या आनी हांव मिडियाकूय सांगता तुमकां ताका सिरियसली घेनाका. तो 7 नंतर कितें उलोवपाक लागला. सो हाजेर प्रेस कॉन्फरन्स तूं 7 पयलीं घेवपाक जाय. आनी ताका हांव स्पेशल सांगपाक आयला की हें जें बील आहा 3,500 अमावंट व्हडलो न्ही, पूण ही जी मनशाची मनस्थिती आहा की बाबा 3,500 रुपया मट्टन खावप, आपणें खावप, ताजें बील करप आनी तातूंत कावन्सिलर म्हणून घालप. आमची नांव सुद्दां घालता भितर. आनी तुमी हे पयशे घेवन खावप मागीर कोण हाका रिस्पॉन्सिबल जाय. चेअरपर्सनान इनवर्ड करून घेता आसतना हाजी इन्क्वायरी जावपाक जाय. कारण हिंगा नोटीस बिटींग मारले ना. चीफ ऑफिसराची चेअरपर्सनान सायन मारल्या, चीफ ऑफिसरान सायन मारल्या, मागीर ती एकावंटंटा कडेन पावल्ली. आतां तें खंय पावला खबर ना बील. हें पास्ट फॉर पेमेंट म्हटलां पूण आजून पेमेंट जालो ना. आयज कडेन लागता कारण हाजेर सायन मारल्यार पास्ट फॉर पेमेंट म्हणून. म्हळ्यार पेमेंट करपाक हें बील पास आहा अशें सायन मारलें आहा. ही जी बिलां ही चॅक करपाक जाय. स्टँडींग कमिटी म्हणटा ती ना, ती केलीच ना. ते परत आनी जालीच ना. संदिक्षा गडकर चेअरपर्सन जाल्या उपरांत न्यू स्टँडींग कमिटीच केली ना. ते स्टँडींग कमिटीन चॅक करपाची गरज आहा. कारण नाल्यार हे सगळे स्टँडींग कमिटी जातले. मस्त प्रिती नायक स्टँडींग कमिटी कंटिन्यू केल्ली आहा. ते स्टँडींग कमिटीन चॅक करपाक जाय हे कोण मट्टनां खाता काय म्हणून 3,500 रुपयाची. म्हणजे रिक्वेस्ट चेअरपर्सनाक लोकां समोर ताणें हाडचें. मॅशू सांगता ती फोटिंगपणां म्हणून सांगची ना जाल्यार हें मट्टन कोणें खालां, हें मट्टन ताणें कोणाक दिलां वो कोणाक पावयलां हाजी इन्क्वायरी जावची. आनी हें मट्टना कुस्तार कोण जेवता रेस्टॉरंटान वचून हाजी इन्क्वायरी जावपाक जाय. कारण हांव फौजिया, रुमाळ जावं प्रिती ह्या 4 लोकांनी क्लियर केलां की आमी खालें ना. उरल्या ते 6 जाण. ते 6 जाणां लोकांना क्लियर करपाक जाय हें मट्टन कोणें खालां तें आनी 3,500 रुपयाचें बील कोणें दिलां तें हाजी इन्क्वायरी जावपाक जाय. वी वील नॉट कीप क्वायट. अशी आमची नांवां घालून बिलां काडपाक आमी ओगी रावून घेवचे ना. आनी इलो पूण रेस्पेद ते एकादशीच्या दिसाक दिया. कळ्ळें न्ही. एक स्वताक आपूण मोठे हिरो म्हूण सजमणारे लोक हे एकादशी दिसाक मट्टन खाता जाल्यार हांची परिस्थिती सांगेकारांक कळपाक बरी की हांच्या मनान कितको देव आहा आनी कितले नवटंकी करतले. देव बरें करूं.